रामा काणकोणकर काल फायनली डिस्चार्ज झाले. बरेच दीस हॉस्पिटलान उरले, बरोच मार खालो आणि तो पेकता टायम गेलो. कितले दीस गेले, 23 दीस म्हणटा कोण. सो अशेंच टायम गेले उपरांत ताणें भायर सरताच जो स्टेटमेंट केलो की आपल्याक पुलिसांचेर बिलकुल विश्वास ना म्हणून, आनीक हाय प्रोफायल पर्सन्स म्हणजे मंत्री आणि इवन होम मिनिस्टर तांचेर आपलो दुबाव आसा म्हणून हे म्हटल्या उपरांत आज डीजी लेवलाचे ऑफिसर फुडें येवन ताणें आपली प्रतिक्रिया दिवपाचो प्रयत्न केलो. तातूंत ताणें म्हटलें की रामान कोणाचें नांव घेवंक नासलें जेन्ना स्टेटमेंट दिला, पण आतां नांवां घेतल्या उपरांत आमी इन्व्हेस्टिगेशन करतले म्हणून. बरें आसा, तुमी इन्व्हेस्टिगेशन करतले तें सगळें बरें आसा, पण मजगतीन आतां कोणी पयलीं म्हटलां काय मागीर म्हटलां म्हाका खबर ना. सीएमान कालच ताचेर व्हडलोसो व्हॅल्यू दिनासतना जो स्टेटमेंट जस्ट ब्रश्ड इट ऑफ. पण मिनिस्टर जो आसा तो आज मोठ्या डिटेलान सांगता की ह्या 23 दिसां भितर कितें घडलां ताचेरूय इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. बरें आसा, इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय, पण रामाच्या तोंडान कोणें उतरां भरलीं ह्या 23 दिसां भितर ताचेर चवकशी जावपाक जाय. कोण ना म्हणिना. दीस इज पार्ट ऑफ द पुलीस जॉब. तुमी कितें करपाचें आसा तें करा. पण अशें दिसपाक लागलां की वॉट इज ऑन ट्रायल इज द स्टेटमेंट्स. म्हणजे पब्लीक ट्रायलान कितें चल्लां आतां, स्टेटमेंट कोणें कशें दिले काय कोणें दिवंक ना, दीस इज ऑन ट्रायल. म्हणजे तुमी जज जावपाक लागले सगळें आतां ट्रायलार घालून, आनीक मेन जी इन्व्हेस्टिगेशन आसा तें कुशीक पडपाक लागलां अशें लोकांक दिसता. म्हणून तुमी एज अ प्रोफेशनल फोर्स तुमी कांय व्हडलें सांगपाची गरज ना दॅट वी आर गोईंग एज पर मेरिट्स, आमचेर कोणाचो प्रेशर ना. तुमी अशें सांगून कोणाचेर फावोर करिना, बिकॉज दॅट इज युअर जॉब. तुमी मेरिट्साचेरूच करपाक जाय, तुमी कोणाचो प्रेशर घेवपाक जायना. आनी सर अशें जर जालें जाल्यार तें इन्व्हेस्टिगेशन सगळें अशेंच जातलें, कित्याक तुमचो इतिहास तितलो बरो ना. आनी एक उदाहरण दिता. हालींच ते मारिया फर्नांडिसाक कोणे तरी दिल्लीवाल्यान गाडयेच्या पोंदाक चिड्डून मारून मर्डर केली आनी ताका रोखडोच बेल मेळ्ळो. आनी त्या बेल दिता आसतना जजान सांगलें की देर आर सेवरल लॅप्सीस इन द इन्व्हेस्टिगेशन, म्हणून दुबाव वाडटा. आनी तुमी जर स्टेटमेंटाच्योच खबरो करता आतां चल्ला तितून, रामाचेर हो तिसरो अटॅक. आनी हाज्या पयलीं 2 अटॅक जेन्ना जाल्ले तेन्ना कोणी स्टेटमेंट दिल्ले, रामान कितें स्टेटमेंट दिल्लो, आनीक ते आरोपी कोण आसा तांणी कितें स्टेटमेंट दिल्लो, तें सगळें तुमी हाडचें पडटलें. सो म्हाका अशें दिसता की तुमकां जर शक्य ना जाल्यार एक ज्युडिशियल ऑफिसरान हें मॉनिटर केल्लें बरें. आतां पर्यंत लोक अपेक्षा धरून रावल्या की तुमी खरेंच सारकें काम करतले म्हणून, पण अशें दिसपाक लागलां की तुमी डेविएट जाता. जें मेन कितें आसा ताचेर फोकस घालिना, फक्त हे स्टेटमेंट दिवप ना दिवप, कोणें केन्ना कितें म्हटलें ताचेर जर फोकस पडलो हें इन्व्हेस्टिगेशन शक्य ना. म्हणून म्हजी मागणी, जायना जाल्यार तुमी एक ज्युडिशियल ऑफिसर घालचो हू कॅन मॉनिटर दीस व्हेरी न्यूट्रली, तो कसलोच प्रेशर घेवंक शकचो ना.